13 वर्षभर आणि 16वी ओळ Matthew 13 बघी दिष्ट असलेले तुमचे डोळे ऐकून सकत असलेले तुमचे कान सोम्याची ही उतरा मोवाळ आणि आमच्या काळजाकडे लक्ष इकडे उतराकडे किती आमचा पवित्र किंवा ज्ञानाने पाहू करतात ज्ञानाच्या पहिल्या आम्ही मागण्या करूया सगळी स्वभाव शोध घे आमच्या आराधना स्वीकृत करणं आमकां आतां उतराचें तूं तुजें दावूच आमच्या काळजाक पावल आमचें तसलें तेंची वाड जीव दिवचे उतार तूं आमकां दिवन आसा आनी अशें आसतना आमकांच आमी कालते करणं आमच्या काळजाचे दोळे काळजाचे कान आनी उक्ते जोरूंक आमकां उमोवपी करताय तुका जावं मान महिमा उगडा मागता आमी आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जेजून ही उतरां उलोवच्या संदर्भार तो काही आसलो म्हणून आमी पळयल्यार तें दृश्य ताचे ती मोवाळ उतरां आयकोनच्या त्या लोकां जम्या मध्ये जो आसलो सगळे ताचे उतरां ते आयकतात आणि तांचे मध्ये तो असल्या वेळार तांचे कडेन तो उलयली ती उतरां ताणें कशें घेतली म्हणलें आमी आज एका रितीन पळोवया सोमी उलयता ताणें ताचो ताळो आयकल्याचो जोमो थंयसर आसलो आनी त्या जम्या मध्ये संवसाराचो उजवाड आशिल्लो आनी ताची कृपा थंयसर वळोवन येताली थंयसर सोमी आसा थंयसर उजवाड आसा थंयसर तो उलयता थंयसर ताची कृपा वळोवन येता आनी हें सर थंयसर घडून आसलें पूण कितें थंयसर ते आयकताले आनी थंयसर ते वळोवन येताले तांच्या ते गुमानाक जेवचे खातीर सगळें तांचे थंय नासली जाल्ल्यान ते थंय जावन सद्देस रावले आनी अशें आसतना जेजू आपल्या शिसांक पळोवन ही उतरां म्हणटा आयकून आसली तांचे कडेन तो उलयलो हळवायन आनी ती मोळाची उतरां आयकले आनी सद्देस रावले पूण शिस्त थंयसर आसले आनी शिसांचो उद्देश व्यक्तिगत तरान म्हणत तो म्हणटा भागी दिश्ट असलेले तुमचे दोळे आनी आयकूंक सकत असलेले तुमचे कान ही उदाहरण आमी आज प्रत्यक्ष जावन जेजू तुजे कडेन उलयता आमचे कडेन उलयता आमगे वेदी How blessed we are. सुमी 2000 वर्सां आदी उलयता जावं पळो पूण आज तुजे कडेन आमचे कडेन परत उलयता बाकी कितें इश्ट आसले तुमचे दोळे आनी आयकूनचे तुमचे ते दिसनातलो लोक आसा खानायकरांतलो लोक आसा तर जेजू हे उद्देशान आमकां म्हणटात देवाची ती शिकवणूक वा उतार जीनभर आयकून आनी देवाचे उतार पवित्र पुस्तक सदांच वाचून ते कशें आसा ते तशेंच उरल्यात सदांच देवाचे उतार वाचून कसा सदांच म्हणल्या बरी संदेश शिकवण आयकता ते जावं पूण आसा तशें ते आसात
कित्याक एक दीस कर्नाटक म्हणजे लागली म्हणा हांव देवाचे उतार आयकना वाचना पूण म्हाका कितेंच भोगना. I don't feel anything. I see others, they sing, rejoice, listen to the word. पूण म्हाका कांयच भोगना. तर ताका कितें जाप दिली हांवें आमचे शेसण्या कसर देवाचे उतार एकल्याक जीव दिवंक शकता म्हणलें. ते जर तर कळीत ना आनी ते उतार घेवंक काळीज जर तर उक्तें जायना ते उतार जावंच उरता सादें उतार. पूण जे उतार कितें वयर जावन येयलें तें हे उतार जर तर समजाचंय कळाचंय पातयेचंय कुमार करीचंय तशें जाल्यार ते उतार आमच्या जिवितांत हांवें आयकूंक सोडले वे म्हणलें म्हाका घडीत आसा. हांवें काळीज उक्तें केलें गे म्हणून. Every word that comes from God and every word that Spirit brings to us has to be received in the heart. Before that, we have to ask Him, change my heart, Lord. आणि गोड पात येतात तांचे काळीज ताणें पात्राचें आसलें मृदू केला मोवाळ आनी ती मोवाळ उतरां मोवाळ काळजाक मात भितर वतात. There is nothing to be taken as granted. खंडीत ना. आमी समजल्या तुझ्या जिवितांत देवाचें उतार काम करच्याक हांवें म्हणून सेगुल येशूया आपले आयक आतां तुजो साकर जर तर ते म्हणजे काळीज तशें म्हणना कुरपेची उतरां जीव उतरां वचूनच आसतात पूण म्हजे भितर ती घेना. हे विश्वासाने जाणा जायचे. ताच्या शिशांचे दोळे ते तितले शारिरीक सूक्ष्म आसले म्हणल्यार जेजू तांकां म्हणना तुमचे बागी तुमचे दिश्ट आसले तुमचे दोळे म्हणून ताणें ते शारिरीक दोळे विशांत म्हणना. ताणें म्हळें तुमची काळजां म्हज्या काळ्याक उक्तीं आसात त्या खातीर बागी तुमची दिश्ट तुमच्या काळजाची. त्या घडी आमी आमकांच पळयना. आराधनांत जावं मागण्यांत जावं उतार आयकोवच्यान जावं कार्याकांती म्हणजे काळीज देवा थंय मालवून आसूं देवाक पळयता देवाक आयकता देवा कडेन उलयता तशें आसा जाल्यार जायते जाणांनी जेजू पळयलें आसा आयकल्लें आसा. ताका ताणें शिकणदार म्हणून लेखलो आनी तो शिकणदार जावन आसूं वयर तो पिडा शिडा गुण करतलो म्हणून ताका लेखलो तो तशें करता वयर तो व्हड अद्भुतां करता म्हणून ताका ताणें लेखलें वयर करता वयर आनी ह्या काळी तशें लेखचें आसा. बरें पिडा शिडा गुण जायचे अद्भुतां पळोवंक मेळा जाय आनी तशींच ताची उतरां आयका जाय. मोगाच्या आमचे शारिरीक दोळे कितें पळयतात तें आत्मीक न्हय. आमचे शारिरीक दोळे खंयचेच आत्मीक पळोवंक शकना आमकां सर्वांकूच आसा. हांगासर काळीज कितें घेवंक शकता गे म्हणलें मात गरजेचें. What your heart can perceive, the perception. उदाहरण तांकां हांव पळयता पूण जेन्ना जीव उलो आसा तुजे लागीं आमचे लागीं
त्याला ते ऐकून ते घेऊन करू त्याची रूस घेऊन परिसराचं जाई थी अद्भुत आवडेल नक्की मूळ सभासदांनी त्याच्या उपापारी केले आणि उपापारी तांकां दुश्मनच जाली पूण शिसांनी तांच्या कालतेपणान आनी विधेयपणान महिमा देखील they saw the glory of God. आणि त्या समी उदार ध्यान करताना आमकां लागता आमकां मेळटा तोच ते उदार आनी आमी महिमा देखता सभासदांनी उपरांत आयकाली जालेली तांचें तें परिवर्तन जावना आमी विश्वासी वय विश्वासी म्हणजे एकदम विश्वासी होईल पण परिवर्तन म्हणजे ते सदांच उतरवारी पार आज सकाळी जर तर ते उजार वाचला जाल्यार हांवें सोमी तुजे कडेन उलयला उलय सोम्या आयकता ताचो तुजो सारको म्हण हांवें म्हणा आनी उलयला आमच्या काळजांत ते उतार गेला आनी म्हजें तें परिवर्तन जालां ना तर हांवें वेळ पाड केला तो एक पुस्तक वाचलोच वेळ म्हाका फळां देखील जावना उतार वाचचें मात न्ही उतार समजून घेवचें पळय तर असो आदार आमकां आसा उतार मानून घेवचें यू एग्री यू अंडरस्टँड आनी यू ओबे तुवें त्या उतराक का जावंक आसा देखून तुका तें उतार आनी ते उतार म्हाका येता आसतना आमी घेवचें तें म्हजे काळीज आतुरायेन उक्तें जावन आसता कित्याक हांव वळवडटा आनी तशें जाल्ल्या वरवीं आमी अपोस्तलां पळोवचें जाल्यार ते शिसांक that time they were not apostles as such they were the disciples आनी त्या शिसांक आमी पळोवचें जाल्यार ते उतर दिशेन मारवाले they were leaning towards the word as they saw the word that became flesh had become flesh ते उतरात ते मारवाले आणि सवाल विचारायला लागले they asked for clarification many things they were not understanding आमी मासून दियाचे नाही तो इतर तुम्ही आम्हाला समजाय म्हाका कळय हांव आतुरान आसा आनी अशें जेजू ते धाडा तांकां म्हणटा की ताच्या उतरांनी ताचे दिवशी मालवण मोडवळे अपेक्षिता वाडी तुमची दिश्ट वाडी तुमची दिश्ट कित्याक तुमी पळयता तें आयकोंक शकले तुमचे कान कित्याक जेजू अशें म्हळें परत जावन पळोवं एक स्फोट पळोवंक येयलो आमी आमच्या ध्याना खातीर परत करता उलयता जाल्यार जेजूच्या मनांत कितें आसलें जावं बाकी तुमची दिश्ट म्हणटा आसतना बाकी तुमचे दोळे तुमचे कान म्हणटा आसतना जेजूच्या मनांत कितें आसलें तो त्या घडये चिंतलो आसतो दीस डिझर्न नाही त्याच्यामध्ये खंडित ते असले की त्याची अशी सापडीत असताना सभार प्रवादी म्हणजे सभार पुस्तकातले एक प्रवादी आणि भाग्यवंत त्या दळाचे आता हे शिष्य पळयतात ते पळोवंक आश्चर्य आणि ते 17 वचन आम्ही पळयता 17 वळ मातयेव की सतत सांग तुमकां सांगता
सभा प्रवादी आणि भाग्यवंत तुम्ही पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले पण ते पळोवंक तांकां मेळ्ळे ना आमी चिंतून करता हांगासर येशीस आसात आनी तांचे लागीं जेजू सांगता तुम्ही कितें पळयतात आनी आयकतात ते पळोवंक आनी आयकूंक सभा प्रवादी ते आशिल्ले नासले पूण तांकां तें पळोवंक आयकूंक मेळूंक ना अशें आमी अशें नासो पळयता पूण विश्वासांत आसूनी आशा जर ना थारो जर आयकना just born again. Everything in flesh. But ये गलत तमाशा है. तेरा कारो या ताप एक खाना कोड़ों दिसाना त्या गलत तमाशा सोडीना तिथले गलत तमाशा में पोषण दो रोंदा है. Don't feed the flesh. You're not supposed to. देखो ना उनका बड़े दुख होता इस यानी तने हमसे संभ्रम पड़ेगा everything is borrowed from the world and we say we are not of the world then why you borrow if you are not of the world you know the reason unless it comes on भुरग्यांक काळी झोपून जावन ना वडील आवडून सगळेच आसात येतात फाटले देखून तांकां तांणी आशिल्लें पळोवंक मेळना पूण अब्राहम भोंवडांत मुटल्या दिसाक पळोवंक चलतालो खंयचो मुटलो दिसतो जेजून येवन आमचे खातीर कितें केलें तें तो भोंवडांत मुटले दीस पळोवन चलतालो मैसेन देवाक म्हळें तुमी तुजी महिमा म्हाका दाखय पूण मैसेन महिमेची सावळी मात्र पडली दावीद मुखार येवच्या त्या रायाक ध्यान करून गायतालो he was singing the coming king इस्रायल प्रवादी तो त्या कष्टाच्या सेवकाक इशांत लोकांकडे मुली लागलो सफरिंग सर्वंट आनी अशें आसता आसतना जेन्ना कितें ती स्वप्न येताली येवचो आसा ते हांगासर पळयता आमी शीस अनुभवसूंक लागले they experienced what they were eager to have, longing to have, expecting to have. Now these disciples are experiencing कशें ते अनुभव घेवन आसा आमी तांच्या स्थितींत आसावली आमी आनी मुखार आयल्या म्हणलें आमी हांगासर आमकां पळोवन म्हणजे जें कितें अब्राहमान पळोवना दाविदान पळोवना मैसेन पळोवना एलियान पळोवना ते आतां हांगासर शीस पळोवन आसात आयकून आसात तर आमी आनी मुखार आसा आमी कितें आयकून आसा जें कितें शिसांनी आयकतालें आनी पळयलें तें ताचे सांगात ते आसात ताका आवडटात ताचे रूल येतात ताचे वचून जेवतात त्या आमच्यान हांगासर आमी पळयता आमी देवाच्या उतरांत तर तांणी प्रवादींनी पळयनासलें आनी कितें पळयलें शिसांनी आत्मो आनी जीव जावन आसली ताची उतरां ताणें आयकतालीं
आत्मा आणि जीव मोगाच्या त्यांचं उतार आम्ही घेत असतात आणि जे जो कोण आत्मा आणि जीव spirit and life. The words are spirit and life. तर आपल्या देवान किती हो केव्हा त्यांची ही आमची स्वीट प्रथा जाऊन should be our as it was the disciples. Receptivity ना तर जाल्यार everything is outwardly. एकच एक उतार ते ताचे तो वाळचे ते करपाक भितर वचन आसतना आसूं नजो आमच्या आशा तसली जावं दी तर हांगासर आमी दरेकल्यान म्हणटा तुमी जे कितें तें पळोवंक आशिल्लें ना पळोवंक जाल्यार हांवें पळयशें न्ही हांवें कशें थंय गेलें I saw and I heard a lot. But they did not see. हांवें अनुभवशी कितें तें आत्माची म्हजे तरी म्हाका जीव दिवंक जाय म्हजे कठीण काळीज आनी मोड आनी अशें आसतना जे म्हणलें आसा तांचे कुड्डे पडपडो कुड्डे काळीज दाखोवन आसा कित्याक दाखोवन आसा जेजू म्हणटा मॅथ्यू 13 and verse 15 ह्या भुरग्याचें काळीज दाटलें जालां ह्या भुरग्याचें काळीज दाटलें जालां म्हणटा कित्याक दाटलें काळीज तेंच्याती अजाप पावना दाटलें काळीज कितेंच आयकोंक शकना दाटलें काळीज इवन कॅनॉट रेस्पॉन्ड प्रतिक्रिया दिना दाटे करतना थोडे कडेन आमी पळयता जावं कांय श्वासान एक व्हड वस्त आसतना कापू touch, स्पर्श because word is alive. जीवाळ उतार जीव असल्याक जीवाळ उतार स्पर्श जायचेच तुमचो जीव श्वास सोडचो जीव नाही वाटलेलो जीव आय एम बॉर्न ऑफ गॉड आणि तो स्पर्श म्हणजे ते असताना आम्ही देवाकडे सांगूंक जाय मुझे काळीजांची मोव काळीज कर टेंडर हार्ट कित्याक एक मोव काळीज सर्वांगी देवाचो हात पळयता You might have heard or listened to someone. कितें उलयल्यार they refer to the word of God. Aptly and with the kind of that's happening inside. हे प्रजा म्हणटा चल्ली हाची सोबाय इतली जाल्यार देवाचें नांव घेवन गायिल्लें बरें जेजूचें नांव कितलें सोबीत तुजें नांव ताचें नांव कित्याक सोबीत जेजू म्हणलें नांव म्हणून अर्थ न्ही तें नांव पळय आपोवप बरी ताका जेजू हांवें म्हणटात पूण ताचें नांव संवसाराक देवान दिल्लें नांव तें सोडवून दिल्लें नांव जीव दिल्लें नांव आनी तें नांव सगळी सृश्टी विसरलें तें नांव अद्भुत नांव तें नांव पदवी सकत महिमा असलें नांव That is the name we sang this morning. तुझे नाम सोवित के नाम. God, Jesus. It's not that. In the name of Jesus, brother, के नाम. रसनाराचे नाम. पदवेचे नाम. महिमेचे नाम.
त्या नावानं तू गुण जा. आणि जास्त असताना मोग काळीच खाते काळीच मानून घेऊचे काळीच. That's what these disciples were possessing. आणि जर तर ते काळीच नाचले झाले ते घरामध्ये ते सत्तेच राहते असते तर मग अचानक आम्ही कितले भागी म्हणले घडीभर आम्ही आमच्या दिसा थोडा वेळ आमकांच आमच्या भितर घालून शांत आम्ही ध्यान करून पडया चिंतून पडया कित्याक म्हज्या लागीं खूब त्रास आसा. म्हज्या लागीं पवित्र आत्म्याची साक्ष आसा. म्हज्या लागीं कुर्साचो संदेश आसा. म्हज्या लागीं महिमेचो भरवसो आसा. म्हणटाना तुमचे म्हज्या लागीं उद्धार आसा. म्हज्या लागीं पवित्र आत्म्याची साक्ष आसा. म्हज्या लागीं कुर्साचो संदेश आसा. म्हज्या लागीं महिमेचो भरवसो आसा. Blessed art thou, भागी तुम्ही म्हणता आमचं तुम्ही इतले क्रिस्तान तशें म्हणटा आसतना वाट विधेयपण आणि सतत मुखे तेला तरी हो अनुभव वाट विधेयपण आणि सतत ऑलवेज लॉंगिंग फॉर द ट्रूथ, uphold the truth, obey the truth. तसल्याक कितें जाता तांचे तेणी हें सर्व वाडून येता. खंय पुस्तक वाचलें म्हणटा आसतना सकाळीं वाचलें सांजे वाचलें नेवर इट शूड बी अवर एटिट्यूड. खंय पुस्तक वाचलें म्हणटा आसतना हांव देव गुणोचें आयकता. एकलो elderly man प्राय म्हणतो तो सोडून तांकां त्या रितीन म्हणल्यार तो ते काटेर न्हिदोन आसलो. तो ताका पळयता अरे बाबा म्हाका तो बूक दी. जाल्यार पूत म्हणटा खंयचो बूक हाड बाबा. अरे तुका कितले बूक आसात म्हणून. बूक आसलो एकूच न्ही. बूक आसलो एकूच न्ही. तर मग अचानक आम्ही वो एक भक्ती वाचतो. आम्ही असो बूक काडटा जावं पूण जर तर सोमी उलयचे म्हूण म्हाका बघता तर जाल्यार हो बूक हांव कशेंय काडना. हांव भक्तीन मुसलता. आय एम गोइंग टू लिसन माय देव म्हजे कडेन उलयता तेव्हा दिस इज द होली बुक. If God doesn't speak to me, this is nothing but paper and ink. Ink print केल्लें आणि पेपर. पण ते तुका पवित्र पुस्तक देवान बरयलें जायचे जाल्यार तुवें उक्ते करचें तशेंच भक्ती. This is not your ordinary book. कशें भक्ती उक्ते करता आसतना देव कितें करता. देव म्हजी समजून उक्ते करता. He opens my understanding. देखून समाज म्हाका समजना सगळं समजता म्हणून नाही. सगळं समजायला कोणी आसतना ती जमतो. पूण तुवें कितें समजत जाय तें देवाक कळीत आसा आनी तूं जर तर भक्तेन खूब वाचून खूब तोखल्यान तूं जर तर भक्तेन देवाक अपेक्षून उलय सुनी हांव आयकता तुजो सारको म्हूण तूं घेताय कर जाल्यार तूं जे देव कितें करता हे ओपन्स युअर अंडरस्टँडींग. विधेयपणी आमी उतार आयकत आसतना obedience. My intention is to obey what God is speaking to me, asking me to do. I am going to obey. म्हणटा आसतना विधेयपणी आयकत आसतना आमचो भावार्थ गुण आयकता. ग्रोईंग इन फेथ. भावार्थ आसले करीत आसतना आमी जितले उतार वाचता तितले आमी भावार्थान वाडोवंक आसता वाडटा. आनी देखून त्या वेळार देव कितें करता आमचो भावार्थ गुण आयकता. देखून त्या वेळार एकूयपणी आमी जेजूक अपेक्षित आसा. क्रिस्ताक आमी आशेता.
देवचे काळीज उक्त्या जायला ते काळीज तेंच्या जास्त उत्तर आमी कितें आयकोन आसा कितें आमचे देव उलयता तें आमकां उपकारा पडून आमी उतार आयकोन बरें तृप्ती पावचे न्ही उतरा प्रमाणे जीव हे उदार त्या फाटल्या 2 दिसांनी म्हाका भितर समजे थंय भोगलें आनी आय बिलीव इट इज द लॉर्ड्स होली स्पिरीट तुजे थंय जेजू शिवाय खंयचेच दुसरें आसा ना He is the life. And He is the life. He is everything. He is all. आणि तोच तर त्या जिवितांत आसा ताकाच तूं घेवन आसा ताकाच तूं adore Him, long for Him. तुझे सगळे ते पयस वता ताचे ते पयस वता ताका जागो ना थंयसर जागो ना कित्याक जेजू काळजा भितर आमच्या आयला पवित्रतेन मारतात परतून परतून थंयसर आमी कास ताळान गेलचे न्ही देखून तो मोठो आयिल्ल्या वेळार म्हज्या लागीं म्हाका खंयच फील जायना तितले सगळ्यांक कोणता म्हणल्यार तुका येतात पूण म्हाका खंयच फील जायना कित्याक तेंच्या भितर कसताळ आसा started. Can we think of Jesus entering there is whole world is there? आता आम्ही एखादे खातर काढीचे what is circumcision? आणि ते जर तर कशें देव हुकुम करता जाल्यार he will जर तर तुजे कडेन तो उलयता जाल्यार तो खंडीत आम्ही उतराक वाचून आसचे मात न्ही आमी उतराक स्पर्धीत जावया यू हॅव टू रिलेट टू द वर्ल्ड दॅट इज द लायफ अँड स्पिरीट वी हॅव टू रिलेट बिकॉज आय हॅव लायफ इन मी गॉड्स लायफ अँड इट रिलेट्स देखून फ्रेशाक आमी आमच्या रक्तामासाक गुमान चड दिवन गेल्यार हे स्पर्ध करचें रिलेट जावचें त्या बाळा देखील जायना त्या खातीर आमी जेजूची हालेलुया प्रेज यू परफेक्ट मार्क्साची देवळे दिसाच्या सोय असो ताळो येता जो लक्षण म्हटलो होते closely following this possible God wants it from us पोंगसलो देव तुमकां म्हणटा तशें जाल्यार ते सत्तेच रावले पूण ते नाशिल्ले आनी तांचे दिश्ट आसले ते दोळे आनी आयकोचे ते कान हे भाशा ते आसा न्ही देवान देखून थोडो वेळ आमी ध्यानान आमची दोळे जातले आमी दोळे धांपल्या वेळार कितें जाता आमचें काळीज सुद्दां करता That's why normally when we pray, we close our eyes. Nobody tells us to close our eyes. But we do. Why? Because our heart is open. आमचे काळीज उक्ते जायचे जाल्यार आमचे दोळे धांपतात कित्याक काळीज देवाक मात पळयता दोळे सगळे पळयतात त्या वेळार दोळे धांपून आसले आमी कितें करुया थोडो वेळ ध्यान करूया आनी दोळे धांपून मान बघून तसो ताळो आनी ताका पळोवचें तेंचे काळीज परत्यान नव्यान परत्यान इन ग्रेट मेजर इन सटीक मापान ताका बघून दी ताका आशून दी ताका सापून दी पुरेशी
देवाचे डोळे सतत देवाचे सताक उक्ते असून देवाचे आमचे डोळे देवाच्या सतत सदांच उक्ते असू दे. आमचे कान ताच्या तळ्याक सदांच रत्रे घालून असू दे. आमची काळजां ताचे मुखार सत उरो दे. Hearts be true. आमची काळजां ताचे मुखार सत उरो दे. आणि त्या तळांका आयकतलो आमच्या सगळ्या सुखाळो भागी म्हणजे इष्ट असलेले तुमचे डोळे ऐकूंक शकत असलेले तुमचे कान ही जेजूची ती उतरां मोवाळ्याची आमकां आयकूंक मेळटली. जेजू आशिता तें आमचें तें जातलें. जेजू दिता तें आमी घेतलें आनी जेजूच तुमचे सर्वस्व जावन आसूं आमकां पावलो. मागणी करुया. बाबा तुझे पुताक तुवें ह्या संवसाराक पाठयली. आमची सर्ती करप न्ही. आमकां जे कितें तुवें सोडवून बसयली मनीस पडयल्या त्या शिक्षणाक मनशाक तुवें ताची त्या सोडूंक ना. आनी तो सोडवणार जावन तुजोच पूत येवंक म्हूण तुवें थारायिल्लें तें जारी जालें घडलें. आनी ताची उतरां आत्मवाणीची आमच्या काळजांत येवच्या खातीर आमच्या काळजांत तुवें उक्ती केली. आनी ह्या काळजांत दुसरें कसलेंच हें नाशें. तुवें पवित्र आत्म्याक आमकां दिलाय आनी थंयसर मोर मारलें. हो म्हजो हें म्हजें. आनी थंयसर खंयच्याच बायल्या काळाकाठार संवसारी प्रवेश ना. कित्याक हें काळीज पळयता आनी हें काळीज आयकता. ही जीव दिवची उतरां तुका जावं महिमा. मग तो आम्ही आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नावात सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा बापाचो मोग आणि पवित्रत्वाचो सहवास आनी अन्योन्यता आमच्या सोय आता आणि सदा काळ आसूं.